होते येवपास आमी आनी कितें पाय तो Ya, dia yang terkait. तू रॉंग साइड येयले हय सगळे गोंयकारांक नातालाची उर्वरीत परबी नवे वर्स 2025 सगळ्यांक सुखाचें आनी समृद्धीचें जावं अशें हांव जेजू कडेन मागतां. आगाळीच्या ह्या वाठारांत कितली कित्येक वर्सां जालीं सेंट एंटनीज बॉयज आनी आमचे कावन्सिलर बाय मिलाग्रीन तांचे बरोबर हो अत्यंत एक बरो गोठो तयार करतात. खूब त्रास काडटा ते म्हणटाले म्हाका विचारताले कितले दीस लागले. जवळ जवळ 2 म्हयने ते भुरगे जॉयल आनी ताजी टीम हाजेर काम करतात आनी आज पळयल्यार आमकां दिसता की कितें अत्यंत सुंदर असो गोठो आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा. हांव तांकां सगळ्यांक परबी दितां. तांणी आपले स्वकश्ट करून स्वताचे सगळे दीस रात काम करून हो गोठो तांणी तयार केला आनी सगळ्यां कडेन मागता की मॅक्झिमम लोकांनी हो गोठो पळोवचो. हातूंत भितर एक्चुअली जेजूची स्टोरी बर्थ स्टोरी सगळी तांणी दाखयल्ली आसा. पिक्चराच्या हातूंतल्यान एक्चुअल हातूंतल्यान तांणी दाखयल्ली आसा जी आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटा. ल्हान भुरग्यांक स्टुडंट्सांक एकदम बरें अंडरस्टँड जावपाक आमी वाचतात पेपरांनी पूण की पळयतकीर आमकां एक्चुअल कळटा कितें म्हणटात. आनी हांव सगळ्यांक विनंती करता मॅक्झिमम लोकांनी येवन पळोवचें आनी ताचो आस्वाद घेवचो. सगळ्यांत पयलीं समेस्त गोंयकारांक क्रिसमसाच्यो परबी दिता. मेरी क्रिसमस आनी तशेंच नवें वर्स 2025 येता तेय नव्या वर्साच्यो सगळ्यांक उर्बे बरी परब्यो. सेंट एनीस बॉयज आगाळी हे वर्सान वर्स सगळो ग्रूप जो आसा तो हो येदो व्हडलो हांगसर हो देखावो करता. रात दीस काम करून इतले बरें एक सगळे एक जी कलाकृती आसा ती सगळी लोकां मुखार दाखोवपाचे तांगेले जो प्रयत्न आसा तो सक्सेसफूल जाता आनी हांगा हजारांनी लोक येता पळोवपाक. हांव पयलीं ह्या सगळे टिमीक कॉंग्रेच्युलेट करता. जॉयल बार्बोज आसतलो, मेलशांव आसतलो, मिलाग्री हे सगळी ते आगाळीची सगळे भुरग्यांची जी टीम आसा ती रात दीस वावरून हो येदो व्हडलो देखावो केला. सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता. तांच्या थिमीक ते तकलेक आनी थिमीक आनी ते करपा फाटले जे कश्ट आसा ते कश्ट खरेंच फळादीक जाल्ले आसा आनी इतलो बरो हो सिनेटीक हो देखावो केला. सगळे गोंयकारा कडेन मागता, मडगांवकारा कडेन मागता ह्या फातोर्डेच्या ह्या अशा ह्या जाग्यार भितर जो इतलो हो जाला हो आगळीन येवन सगळ्या लोकांनी पळोवचो आनी ताजी मावथ पब्लिसिटी करून सगळ्यांनी ताका आनी इल्ली
पब्लिसिटी दिवची जेणे करून तांचे कलाकृतीक मातसो लोकांनी तोखणायची आणि तशेंच तांचे सगळ्या आमचे वॉर्ड नंबर 7 आणि सेंट एंटनी बॉय आमचे आघाडीतले हे सगळे आमचे युथांनी एकठांय जावन हो गोठो तयार केला आणि रात दीस त्यांच्यानी फोकस घेतला हे करपाक आणि आपले तोकोसान आणि आपले हिम्मतीन आणि तकलेन हे करून गिन्यान उजार करून हे आपलो तेंच्यांनी हो आमचो बरोसो गोठो बरीचशी जेजूची जेजूचे जल्माचे बरे तरेन हें करून हो गोठो तेंच्यांनी सगळ्यांनी तयार केला जॉयलान हो करून तेचे जायते टिमीन लॉयल जायते भुरगे वावुरताले दीस आनी रात ते इतले काम केलां आनी तो तयार केल्लो गोठो सगळ्यांनी आमचे मडगांवकारांनी आनी सगळे आख्खे गोंयचे परजेन हो गोठो पळोवंक येवचें आनी तांकां उमेद दिवची दुसरे फावटी बरें तें करपाक सगळ्यांक हांव तुमकां देव बरें करूं.